आमचे जे जुवारीचे पुलाचेर पळय क्रॅश बॅरियर आसा जो ऑलरेडी क्रॅश जाल्लो आसा. आख्खो ब्रिजीक पळयलो जाल्यार क्रॅश नासतना क्रॅश बॅरियर पडलेले आसा. हो जुवारी पुलाचो स्ट्रेंथ ह्या क्रॅश बॅरियरचो स्ट्रेंथ खंय आसा आनी कसो आसा आमकां खबर ना. वी डू नॉट वॉन्ट अनदर इन्सिडेंट विच वॉट इट हॅपन्ड इन जुवारी लास्ट इयर. आयज आमी जुवारी पुलाचेर आसा. आगसाई टू कोर्ताले वयता आमी आनी रायट सायडार पळयलें जाल्यार आमचे जे जुवारीचे पुलाचेर पळय क्रॅश बॅरियर आसा जो ऑलरेडी क्रॅश जाल्लो आसा. आतां आमकां खबर आसा की लास्ट इयर जुलयान एक गाडी ह्या पुलाचेर सकल पावली. आतां ही गाडी पुलाचेर सकल कशी पावली? कित्याक हे पळय सगळे क्रॅश बॅरियर पळय आशिल्ले पळय जुवारी पुलाचेर ते वीक आशिल्ले. आतां हे हिंगा पळयलें जाल्यार आख्खो ब्रिजीक पळयलो जाल्यार क्रॅश आसतना क्रॅश बॅरियर पडलेले आसा. म्हणल्यार हें कितें? फाल्यां हो जुवारी पुलाचो स्ट्रेंथ ह्या क्रॅश बॅरियरचो स्ट्रेंथ खंय आसा आनी कसो आसा आमकां खबर ना. फाल्यां हिंगा पेडेस्ट्रियन चलता, भुरगे चलता ब्रिजीचेर, फाल्यां हें सकल पडलें कितें जालें, कोण जबाबदार आसतलो? आतां सावथान कितले मिनिस्टर आसा, कितले लोक ऑफिशियल्स ह्या पुलांतल्यान वता, तांकां दिश्टी पडना हे पूल तुटलेलो आसा वो क्रॅश बॅरियर तुटलेलो आसा. सो हांव मागतां गोंयचे सरकाराक आनी स्पेशली PWD मिनिस्टराक आनी डिपार्टमेंटाक की हे पळय क्रॅश बॅरियर पळय तुटलेले आसा ते पयले सारके करचे आनी जे पळय क्रॅश बॅरियर सारके ना पुलाचेर ते सगळे पुलाची ऑडिट करून सारकी सेफ्टी चॅक करून हो पूल जो आसा लोकांक ओपन करचो म्हणून सरकाराक मागता. कित्याक वी डू नॉट वॉन्ट अनदर इन्सिडेंट विच वॉट इट हॅपन्ड इन जुवारी लास्ट इयर. सो हांव मागतां गोंयच्या सरकाराक की हे जो इशू जो हांव मुद्दो जो आसा ताबडतोब घेवचो आनी जे सेफ्टीचो इशू आसा लोकांचो तो पयलो घेवचो म्हणून हांव सरकाराक मागतां. आमचो LOP युरी आलेमान जेन्ना असेंब्लीन हो मुद्दो घेतलो, आतां जे सगळे हेरिटेज स्ट्रक्चर जे आहा ते जे ऑडिट जावचे म्हणून आतां हांव मागतां PWD मिनिस्टराक हे ब्रीज कुट्टाडे ब्रिजाचो ऑडिट करचो आनी कुट्टाडे कॉन्स्टिट्युएंसी कितले कलवट्स आसा जे वीक जाला तेजे ऑडिट जावपाक जाय. हो सारको सेफ्टी इशू हे ब्रिजीक पळयल्यार सगळ्याक ते रेलिंग आसा ताका सगळ्याक क्रॅक येयला, केन्ना कसरोपाक शकता, सारके वीक जालो. सो हांव PWD मिनिस्टरा कडेन मागतां ताबडतोब पयले ऑडिट करचे आनी मागीर एक्शन घेवचें म्हणून. थँक्यू.